आज आमी आसात ते कुंकळ्ळे पुलीस स्टेशनार आसात आनी कुंकळ्ळे पुलीस स्टेशनार गेल्ले म्हयन्याक एक केस रजिस्टर जाल्ली ती म्हणली जाल्यार कुंकळ्ळे पुलीस स्टेशनार तेकोन 10 मिटराचेर जी NIT आसा ह्या NITक एक चोरी जाली आनी ह्या चोरयेक जो जर सगळे भुरग्यांचे लॅपटॉप तेंचे स्मार्ट वॉच अशें करून जायते जे आयटम आसात हे एकटो कोण तरी येयलो अननोन पर्सन आनी ते चोरून घेवन गेलो आनी हो जो अननोन पर्सन हितून एंट्री जालो तो आपूण एक टिचर म्हूण सांगून आयलो. पयले दिसा येवन तेणें वॉच केले सगळे पळयले आनी एक दीस रावलो आनी दुसरे दिसाक तो फुज्यो काडलो हे सगळे आयटम घेवन आनी हेजे वयल्यान कळटा की NITची जी सेक्युरिटी आसा ही कितली घट आसा ही हेजे वयल्यान कळटा आनी ती सुद्दां पुलीस स्टेशनाच्या सायडी आसून हो जो भुरगो आसा सद्याक ह्या भुरग्याक जे मंगलगिरी पुलीस स्टेशन आसा जे आंध्र प्रदेश आसा हेणी सद्याक एका अरेस्ट केले कडेन आसा आनीक आतां रोखडेच जे आमगेले कुंकळ्ळे पुलीस आसात हे ताका हाडपाक वचपाचे आसा. ह्या भुरग्याचे जेन्ना हेजो फोटो आनी व्हिडिओ व्हायरल जाले जे कॅम्पसा भितर गेल्लो NITच्या त्या क्लुवाचेर सद्याक जो PI आसा डायगो ग्रायसेस आनी तेंची जी टीम आसा तेणी एक टीम फॉर्म केली आनी ही टीम एक तेणी काडून ताका सद्याक आंध्र प्रदेशात वचपाचे आसात. त्याच बरोबर तेजो ट्रान्सफर वॉरंट जो आसा वही घेतले आनी ताका हांगा हाडून आनीक अशें कळ्ळे कडेन आसा की जो ह्या भुरग्यान जो हें चोरून माल व्हेल्लो तेय जे लॅपटॉप बी कितें आसात हेय तेणी पुलिसेन एटॅच केले कडेन आसा.